सां जाकोबाचें पत्र पयलो अध्याय दुसरें तावन आठवें वाक्य. म्हज्या भावा भयणीनो, नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार तें भगस म्हूण तुमी लेखी जाय. तुमचो भावार्थ परकिल्ल्या वरवीं तुमचे थंय थिरासण उपजाता म्हूण तुमी जाणात. थिरासणाच्या पावंड्यार पावल्यार तुमी जाणटी आनी शेगुणी जातल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना. पूण तुमचे मदें कोणाकय जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागूं. देव समेस्त मनशांक उपगानासतना उदारपणी ती दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो. पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागूं. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता ललता तसल्या दर्याच्या ल्हारा बरी तसल्या दोड्या मनाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सोम्या तावन आपणाक कांय मेळात म्हूण चिंतचें नाका. देवाचें उतार हें आज आमी नियाळचो विशय जावन आसा. जिविताचे कश्ट हें भाग वा एक निर्भाग. साबार धर्मांनी जर तर कश्ट आयले जाल्यार त्या विशयन सांगतात ते एक निर्भाग म्हणून आनी ताका पर्याय कितें म्हणून साबार कडेन साबार रितींची मागणी चलयतात. आयच्या दिसा सांत जाकोबाच्या पत्रांत वाचलें आमकां उतार सांगता हे निर्भाग न्ही भाग म्हणून. आनी ह्या विशयंत हांव आनी तूं ध्यान करता आसतना आमी सदांय गावचें तें कांतार जिणेंतल्या कश्टां वेळार म्हणलें एक घडी आमी आतां उडास कारण एक पॅराग्राफ आतां आमी गावया. जिणेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां, दुखांनी सूख रचतलो तो सांबाळटा सदां. जिणेच्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां, दुखांनी सूख रचतलो तो सांबाळटा सदां. चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, आसतलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, आसतलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या. वय मोगाचें न्हू जिणेचे कश्ट आनी दग्ध ह्या वेळार चंचल जायनासतना जियेवचें कशें म्हणल्या विशयंत आयच्या दिसा हांव आनी तूं एक नियाळ करता. जिणेंत कश्ट येवचें सहज, जावंक पुरो दैहीक, जावंक पुरो मानसीक, जावंक पुरो आत्मीक, निरंतर झूज चलोवन आसा. ह्या झुजाच्या थळार आसता आसतना आमकां कश्ट दग्ध तवळ तवळ येवनूच आसात. आनी ह्या कश्ट दग्धांच्या वेळार हांवें आनी तुवें भायर येयशी जाल्यार म्हाका आनी तुका सर्वेस्पोर सांगता जाणवाय जाय सय. आयच्या वाचपान आमी पळयलें जाल्यार थंयसर 4 संगती थंयसर सांगतात. पयलें जावन आसा कश्ट, दुसरें जावन आसा भावार्थ फारकिल्ल्या वेळार आमकां तिरासाण लाबता, म्हळ्यार कश्ट येत आसतना भावार्थ आमचो फारकिल्ल्या बरी जाता आनी तिरासाण लाबता दुसरें. आनी तिरासाण लाबिल्ल्या वेळार आमकां जाणवाय येता. आनी चवथें, जर तर आमकां जाणवाय ना तर देवा लागीं आमी मागोवंक जाय. त्या देखून खंयच्याय कश्टार आज आव्हान तूं आसा जावंक पुरो. ह्या विशयंत आमी नियाळ करता आसतना जें कितें म्हजें कश्ट आसात ह्या घडये आमी उडासा काडया मोगाच्या न्हू. आणखी आमच्या जिवितांत विविध कश्ट येवचे आसतलेच आनी ह्या कश्टांच्या वेळार म्हज्या आनी तुज्या मुखार क्वेश्चन पेपर आसा. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा क्वेश्चन पेपर आयिल्ल्या कुडले, प्रश्न पेपर आयिल्ल्या कुडले भियोवन कंगाल जावचें न्हय, बगार हांवें आनी तुवें ताका आन्सर पेपर दिवंक जाय. कशें आन्सर पेपर दिवंक जाय? सर्वेस्पराच्या जाणवाये मुखांत्र आमी ताका आन्सर पेपर दिवंक जाय. थोड्यांचें चिंताप जावन आसा, हांव जर तर मागोवंक वेता, नोवेनां धरता आनी मिसां आयकता आनी इतर सर्व संगती हांव करता, वांजेल वाचता या आनी कितेंय करता, बरीं कामां करता, म्हज्या जिवितांत कश्ट येवंक नजो म्हणून. पूण पवित्र पुस्तक सांगता मोगाचें न्हू, कश्ट मनशाच्या अविभाज्य एक अंग. जोबाच्या पुस्तकांत आमी 14व्या अध्यायांत पयलें वाक्य अशें म्हणटा, स्त्रीये उदेशी जल्मल्लो मनीस थोड्याच दिसांचो आनी कश्टांनी भरलेलो. स्वामी जेजू सांजवांच्या 16व्या अध्यायांत मोतमुरेन वाक्यान म्हणटा, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जेजू की ह्या संवसारार कश्ट जायतलें भोगूंक मेळ्ळें आनी ताणें जैत व्हेलें. आमच्या मोगाळ आवय मोरयेचे जिवितांत जायते तिणें कश्ट सोंसले, फूट घेतली आनी त्या कश्टा वयर तिणें जैत व्हेलें. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, सांत पावल तिमोतीकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 12वें वाक्य म्हणटा, जेजू क्रिस्त थंय भक्तीन जियोंक खुशी व्हरतल्यांक कश्ट दग्ध सोंसूंक आसतलेच. आनी एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रान 6व्या अध्यायांत 12वें वाक्य म्हणटा, आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय, अंतराळार आसलेल्या अधिकारी आनी अधिपती विरोध, अंतकारी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध. त्या देखून हांव आनी तुवें उडास दवरूंक जाय. हांव आनी तूं खंयच्या स्थानार आसल्यार, ल्हान जावंक पुरो, तरणाटो जावंक पुरो, प्रायवन जावंक पुरो, दुबळो जावंक पुरो, ग्रेस्त जावंक पुरो, भलायकीवंत व्यक्ती जावंक पुरो, भलायकीनातलो पिडेन पडलो व्यक्ती जावंक पुरो, शिकपी जावंक पुरो, तो अशिकपी जावंक पुरो, खंयच्याय तरेचो व्यक्ती जाल्यार जिवितांत कश्ट आसा म्हणलें सहज. आमी सांगचें आसा, आनेगे आने बारा, इरुवेगे इरुवे बारा, हर एकल्याक ताच्या जिवितांत आसचे कश्ट ताका ते वर्ते जावन आसात. हांवें जिविताच्या सत पळयल्ल्या प्रकार कश्ट आनी दग्ध आमकां जिविताच्या उंचल्या पांवड्याक व्हरून पावयतात. आमी ल्हान आसतना आमचे सांगाता आशिल्ल्या भुरग्यांक जर तर आमी पळयलें जाल्यार साबार भुरगीं शिक्षण बारी फाटीं आनी थोडीं शिक्षण बारी मुखार रँक काडटात. मुखल्या जिवितान आमी पळयलें जाल्यार जीं कोण फेल जाल्यांत, जीं कोण उणे मार्क्स काडटलीं, साबार मोटे तांच्या जिवितांत तशें जाल्ल्या वरवीं तांणी अशी तांचे तें थिरासण उपजल्या की जिवितांत आयच्या दिसा उंचल्या पांवड्यार आसचे व्यक्ती, कांय महा रँक आयिल्ले व्यक्ती न्ही, हाय फर्स्ट क्लास आयिल्ले न्ही, बगार जो कोण जिवितांत कश्ट थारले ल्हान आसतना जावंक पुरो तांच्या दुबळिकाये वरवीं एक एक जेवण समेत जेवंक नातिल्लें, इलेक्ट्रिसिटी नासतना चिमणेच्या उजवाडांत ते शिकिल्ले भुरगे जावंक पुरो पयलें ते फेल जाल्ले, उपरांत ताणें त्या अनभोग जोडून जिवितांत वयर आयिल्ले. खंयच्याय क्षेत्रांत तुमी पळया 1 या 2% कांय हुशार आशिल्ले उंचल्या पावंडाक या बऱ्या ग्रेस्त आशिल्ले उंचल्या पावंडाक पावल्या जावंक पुरो. सडाव जावन तुमी पळयना जाल्यार 90% की चड जिवितांत वयर आयिल्ले व्यक्ती जावन आसा ल्हानपणार विविध रितीची सलवणे वयर सलवणी जियेल्ले व्यक्ती जावन आसात. आमी आयकलां जावंक पुरो हेलन केल्लर म्हणलें युएसएचें एक भुरगें 19 म्हयने जाता आसतना म्हळ्यार लगभग 1.5 वर्स जाता आसतना ताका एक पिडा येता आनी ताका दिश्ट वेता आनी ताका आयकूंक जायना. ताका कितें करचें खालें करचें म्हणून तांच्या कुटुंबाच्यान कळना. पूण हें भुरगें असल्या कश्टांच्या दग्धाच्या संदर्भार जिवितांत उद्देश सोदून काडटा आनी हें भुरगें चरित्रेंत युएसएच्या चरित्रेंत पयलें भुरगें ताका ताका दिश्ट ना, ताका आयकूंक जायना, तरी पूण हें जावन आसा डिग्री ताणें जोडली, आर्ट्सान ताणें डिग्री जोडली. ह्या भुरगें हेलन केल्लर 1880 तावन 1968 वर्सां सर हांगासर ह्या संवसारांत जियेल्ली स्त्री तिणें डिग्री मात सोडली न्ही, एक प्रख्यात बरयणार ती जावन आसली, एक सोशल एक्टिविस्ट पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जावन राष्ट्रपती जावन तांच्या राज अध्यक्ष जावन सन्मान स्विकार केल्ली एक विशिश्ट व्यक्ती जावन आसा. आमकां चिक्केशे पिडा आयिल्ल्या वेळार चिक्केशे कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें गी म्हूण आमकां भोगता, आमच्या कडल्यान साध्यच ना म्हणल्यार भोगता. 1-2 सब्जेक्टांनी फेल जालें जाल्यार 1-4 वर्सां फेल जालें जाल्यार I am good for nothing म्हणलें भोगप आमचें. हांव जिवनान दुबळो आसा जाल्यार म्हाका म्हजे आवय बापूय दुबळी जाल्यार म्हज्या कडल्यान कांयच जायना, उरलीं पुरा खारार भोंवतात, हांव कांयच न्ही म्हणलें साबारांची चिंतना. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा मोगाचें न्हू, तुज्या जिवितांत आसचे ते कश्ट ल्हान जावंक पुरो ते व्हड जावंक पुरो ते तुवें भाग म्हूण तुवें लेखीसय आनी खेदाळा एक कश्ट तुजे भाग म्हूण लेखताय, तुज्या जिवितांत तूं वयर येताय. कश्ट तूं केदाळा तुवें भाग म्हूण लेखूंक जाता. 4 संगती आमी उडास दवरूंक जाय. पयली संगत जावन आसा कश्ट येवचें एक परिक्षा म्हणल्यार आमच्या मोतीन दवरूंक जाय. हर एक कश्ट म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत एक परिक्षा. दुसरें, ह्या परिक्षे फाटल्यान एक उद्देश आसा म्हणल्यार हांवें तुवें जाणा जावंक जाय. साबार मोटे आमी परिक्षा म्हणल्यार मात जाणा जाता ताका कशें आन्सर सोदचें म्हूण चिंता, पूण उडास दवरया ह्या परिक्षे फाटल्यान एक उद्देश आसा. तिसरें, आमची लक्ष आमचें फोकस ह्या ह्या संगतीक ह्या म्हळ्यार कश्टांक दग्धांक त्या परिक्षेक थंयसर दिवचें न्ही, बगर हाचे फाटल्यान असो उद्देश तें कितें म्हणून हांवें तुवें जाणा जावंक हाचे विशयंत ह्या ह्या परिक्षे फाटल्यान आसचें पडद्या फाटल्यान आसचें कितें भितर आसा म्हणलें जाणा जावंक हांवें तुवें प्रयत्न करूंक आसा. आनी चवथें जावन आसा ह्या वेळार हांवें तुवें देवा लागीं जाणवाय मागोवंक जाय आनी जाणवाय म्हाका तुका संवसारार वर्तें तें वर्तें करूंक शकता. कश्ट दग्ध मोगाचें न्हू म्हजो आनी तुजो हर एकल्याचो भावार्थ परकेतात. हांव आनी तूं म्हणटा ह्या समाजांत हांव आनी तूं कितें म्हणटा, we are believers, आमी भावार्थी म्हणटा, पूण कश्ट संकश्ट येता आसतना म्हजो आनी तुजो भावार्थ चंचल जाता. कित्याक ह्या कश्टांच्या परिक्षेच्या फाटल्यान आसचें सत हांव आनी तूं नेणा जाल्या. हांव जोबाच्या जिवितांत एक घडी आमी पळोवचें जाल्यार जोब आमी सगळ्यां ती काणी जाणा, हांव तें उल्लेख करूंक सड्ड वचना, पूण मोटव्यान सांगचें जाल्यार वो जोब ताच्या जिवितांत जाय पुरते ताणें कश्ट सोंसले मोगाचें न्हू. आनी हे कश्ट सोंशिल्ल्या वेळार ताज्या जिवितांत थिरासण ताणें भोगल्ली. आनी हाचे इश्ट आसतात आनी हाचे इश्ट थेमनाचो एलिफाज आनी हाचे इतर दोग इश्ट येवन म्हणटात, जोबा तुवें पाताक केलाय, तुवें देवा वयर सरलाय, तुवें तशें केलाय अशें केलाय म्हणटात. जोब म्हणटा हांवें पाताक करूंक ना, हांव नितीच्या वाटेन सरलां, हांव तशें हांव खंय जाल्यार मुखार येवन सांगूंक तयार आसा, खंयसर हांवें पाताक केलें म्हूण तो सवाल विचारता. तो जाणवायची जोब जाणवायची उतरां उलयता, कित्याक ताज्या जिवितांत असले कश्ट आयिल्ले की त्या कश्टा मारिफात तो जाणवाय ताणें जोडून घेतिल्ली. पूण एलिफाज ते आनी ताजे सांगाती दोग इश्ट हे मानून घेनात. आमी पळयता 15व्या अध्यायांत थंयसर तो म्हणटा, तेन्ना थेमनाच्या एलिफाजान उलोवन म्हळें, बुदवंत मनशान फोकोळ अभिप्राय उसारून जाप दिवची वा आपणा भितर उदेंतेचें वारें भरचें. जोबाक ताणें सवाल करतात, ताणें उपकाराक पडनातलें तर्क करचें आनी व्यर्थ उतरां वापरचीं. तूं देवभिरान नाश करताय आनी देवभक्ती उणी करताय, कित्याक तुजें फाताक तुज्या तोंडान उतरां घालता आनी तुवें कपाट्यांची बस विंचल्याय. तुजेंच तोंड तुका शिक्षे प्रमाण दिता न्हय हांव, तुजेंच ओंठ तुजे विरोध साक्ष दितात. पळया हांगासर जोब कश्टांत आशिल्लो आनी तो बिरमो ताज्या कश्टांत आसल्यार ताणें थिरासाण ताणें जोडिल्ली, सोंसणीकायेन ते कश्ट सोसूंक नासलो आनी सर्वेस्परा लागीं उलोवन आसलो. पूण हे ताजे इश्ट म्हणटात, तूं सुखीदार, तूं देवा विरोध केलाय, तुवें पाताक केलाय, तूं देव निंदा करताय, पुरा सांगतात. कित्याक कित्याक म्हळ्यार ह्या मनशांक ताज्या जिवितांत कश्ट भोगूंक मेळोनातले. ह्या मनशांनी तसले कश्ट भोगले जाल्यार ते जाणा आसते हे कश्ट केवळ पाताक केल्या वेळार मात्र न्हय, एक परिक्षा जावन येवंक साध्य आसा म्हणून. आनी अक्रेकच्या पुस्तकान आमी पळयता, त्या जोबाच्या पुस्तकान 42 अध्यायान आमी पळयता 7व्या तावन 10व्या वाक्यांत सर्वेस्पर कितें म्हणटा. सर्वेस्पर म्हणटा, सर्वेस्परान जोबाक हीं उतरां सांगल्या उपरांत सर्वेस्परान थेमनाच्या एलिफासाक म्हळें, म्हाका तुजो आनी तुज्या दोगां इश्टांचो राग आयला, कित्याक म्हजो सेवक जोब म्हजे विशीं सारकें आसा तें उलयलो ते परी तुमी उलोवंक नात. देखून आतां 7 पाडे आनी 7 बकरे घेया आनी म्हज्या सेवका जोबाशी वचून तुमचे बसत एक होम बली भेटया आनी म्हजो सेवक जोब तुमचे बसत प्रार्थना करूं, ताजें प्रार्थना हांव आयकतलो आनी हांव तुमकां कठीण शिक्षा दिवचो ना, कित्याक म्हजो सेवक जोब म्हजे विशीं सारकें आसा तें उलयलो ते पर्यंत तुमी उलोवंक नात. तेन्ना थेमनसो एलिफास, शिवसो बिलदाद आनी नामतसो जोफार गेले आनी सर्वेस्परान तांकां फॉर्मायल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी सर्वेस्परान जोबाची विनंती मानून घेतली. पळया मोगाच्यानो, हांगासर हे थेक व्यक्ती ताजे इश्ट, तुवें सूख आदारलाय, तुवें पाप आदारलाय, तूं थोलो, तूं असलो म्हूण ताजें किडणी करतात. कित्याक देवा विशीं वो जोब म्हणटा हांवें कांय पाताक करूं ना, म्हज्या जिवितांत अशें कित्याक घडटा म्हूण देवाक देवा कडेन तो सांगता आसतना हे म्हणटात, तूं देव निंदा उलयताय, तुजें तुवें पाताक केलाय आनी तुज्या शिराप या तुजें अशें केलें तशें केलें, त्या देखून तुज्या जिवितांत अशें जाता. पूण सर्वेस्पर देव आकरे कितें म्हणटा मोगाच्यानो, तो म्हणटा तुमी तुमी उलयल्लीं तें उतरां एलिफासाक आनी ताज्या इश्टांक जाता, तुमी उलयल्लीं तें उतरां सूख. आज म्हज्यान तुज्या समाजेंत आमी जिवन आसतना मुस्तू कडेन थोड्यांक पिडा येता, थोड्यांक दुबळीकाय येता, थोड्यांक कश्ट, अवमान, निंदा, कंत, बेजाराय, विविधतेचें एक सन्निवेश आसता आसतना शेजाऱ्यान सांगचें आसा आनी एकल्यान सांगचें आसा, ताका देवाचो शिरापत्तो पडला सायबा, तो पातकी सायबा, तो अन्याडी सायबा. आनी आमकां थोडे फावटी भोगूंक आसा कांय आमच्या जिवितांत कलें जालें काय म्हणून. पूण पवित्र पुस्तक सांगता मोगाच्यानो, हर एक आम म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जावचें घडितां, त्या घडिता फाटल्यान एक संगत आसा. ताजे विशय हांवें तुवें जाणा जावंक जाय, देवा लागीं विचारूंक जाय, म्हज्या देवा म्हज्या देवा ह्या म्हज्या जिवितांत कित्याक जावन आसा, ह्या वस्तू फाटल्यान, ह्या संदिग्ध परिस्थिती फाटल्यान सत कितें आसा म्हूण जाणा जावंक हांवें तुवें प्रयत्न करूंक जाय. हर एक जें कितें म्हज्या आनी जिवितांत कश्ट येतात, पिडा येतात, दुबळेकाय येता आनी कितें आमकां कश्ट, दग्ध, अन्याय येता, कंद बेजाराय ह्या अवमान निंदा भोगोवंक मेळटा, हांवें तुवें सूख केल्या म्हणून न्हय, पूण म्हजी आनी तुजी सर्वेस्पर देव परिक्षा करनासा आनी तो कितेंगी सांगूंक अशें येता. जावंक पुरो, जावंक पुरो. एक पिडा आयिल्ल्या वेळार हांव जाणा जाता एका पिडेस्ताची दूख, पिडेस्ताची भोगणां, पिडेस्ताचे ते ताज्या जिवितांत विविध आटाविटे कितें म्हूण हांव जाणा जाता. आनी ह्या वरवीं आनी एका पिडेस्ताक पळयत आसतना म्हजें थंय त्या मनशा थंय म्हाका मोग उब जाता. जावंक पुरो, हांव दुबळिकायेंत आसा. सर्वेस्परान म्हाका दुबळिकाय दिल्या आनी ह्या दुबळिकायेन हांव जाणा जाता आनी एकल्या दुबळ्या मनशाचे कश्ट आनेक त्या कश्टा वेळारय कशें हांवें वयर येवचें म्हणून म्हजें चिंताप हांव चिंतूंक आटयता मोगाच्यान. जावंक पुरो, एकलो फोटकिरे आरोप घालना आसा आमच्या वयर आनी आमकां दावळ कळटा आनी एकल्या फोटकिरो आरोप घालतना कितलें दूख भोगता. आनी ह्या विशयांत हांव तूं पळोवंक जाल्यार साबार उदाहरण हांवें तुवें दियेत, पूण एक सत हांवें तुवें जाणा जायचें, हर एक म्हज्या जिवितांत जें कितें कश्ट येतात ताजे फाटल्यान सर्वेस्पर देव म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं उलोवन आसा. सर्वेस्पर देव परिक्षा करनासा आनी ह्या कश्टा मारिफात म्हजे थंय आनी तुजे थंय थिरासण उब जाता, सोंसणे काय उब जाता. आमी सांगचे आसा इंग्लिशांत, what cannot be cured requires to be endured. गूण करूंक असाध्य, कांय करूंक साध्यच ना, सोंसून उरिजे. आनी सोंसून व्हरता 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 आसतना म्हजे थंय आनी तुजे थंय एक नवी जाणवाय उब जाता आनी जाणवाये द्वारे हांव आनी तूं विशिश्ट काम करूंक शकता. हांव जायतीं उदाहरणां आसात. एक उल्लेख दिवचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत जुडिताच्या पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार थंयसर त्या राया आसिरिया रायान जुदेवांच्या त्या प्रदेशाक ताणें येवन सगळें थंयसर अडखळ घाल्ली. सगळ्या तांच्या सैन्यान, आसिरियाच्या सैन्यान सगळें तांचेर अडखळ घाल्ली आनी इतली अडखळ जाली की लोकांक पिवंक उदक सयत ना. आनी थंय लोक पुरा राया कडेन येता आनी राया कडेन म्हणटा, म्हज्या राया म्हाका अशें मरोंक दिनाका, आमी जाय जाल्यार ताका शरणागत जाता त्या रायाक, आमी गुलाम जाल्यार जियोंक तयार आसा, पूण आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या भुरग्यांनी उदक नासतना मरचें आमकां दिनाका. आनी थवळ उजिया राय थवळसो म्हणटा, तर कितें करचें, एक 5 दीस पळया, 5 दिसांनी जर तर कांयच बदलावण जायना जाल्यार आमी तुमी सांगल्या प्रमाणे आसिरियाच्या तांच्या रायाक आमी खाल जाया आनी आमचें राजवाड सोडून दिया. आनी ही खबर जुडीत म्हणल्यार एका विधवेक वचून पावता आनी ती सगळ्या मालकाड्यांक आपोवन म्हणटा, हें कशें तुमी करचें सारकें, देवाची तुमी परिक्षा करतात. आनी ते म्हणटा 8व्या अध्यायांत 14 वाक्यान म्हणटा, तुमी मनशाच्या काळजाची गुंडाय आनी ज्या मनान चलता तो विचार समजून घेवंक शकनात, तर सगळ्यो वस्तू रचलेल्या देवाक आपोवंक तुमच्यान कशें जायत, ताची चिन्नां जाणा जावं आनी ताची मांडावळ समजून घेवंक तुमच्यान कशें जायत. मनशांक तर तुमकां अर्थ करूंक जायना, देवाक तुमी अर्थ करूंक कशें जायत, देवाक तुमी कशें सांगूंक सद्या 5 दिसां आमी जर केलें जालें, ना जाल्यार आमी शरण जाता. आनी ही जुडीत म्हणटा, हांव सर्वेस्परा लागीं मागता. आनी त्याच 8व्या अध्यायांत 27 वाक्यान म्हणटा, जशें ताणें ह्या मनशाच्या काळजाची परिक्षा करचे खातीर तांकां उज्यान घालून नितळ केलें. कशें कश्ट धगध दिवन उज्यान घालून नितळ करता सर्वेस्पर देव, तशें आमकांय आमच्या फारीकपण घेवचे खातीर देवान हें करूंक ना, आपणा लागीं आसलेल्या मनशांक सत्राय दिवचे खातीर तो तांचेर कश्ट धाडटा. हांगासर ती म्हणटा, कश्ट येवचे थोडे फावटी आमकां सत्राय दिवचे खातीर, कश्ट पिडा दग्ध ह्या सन्निवेश म्हज्या तुज्या जिवितांत उपजाता एका रितीचे खंयचेंगी सर्वेस्पर सांगूंक आशेता, म्हाका तुका नितळ करूंक आशेता वा आमचे वयर तो सत्राय दिवचे खातीर करता. आनी उपरांत ही जुडीत कितें करता, 9व्या अध्यायान आमी पळयलें जाल्यार ती प्रार्थना करता. जुडीत धरणीर स्वस्तांक सरपडली, तिणें आपल्या माथ्यार गोबर घालो आनी आपणें न्हेसलेल्या गुण्या वस्त्रां वयली मुस्तेकी तिणें काडली. ते सांजेर जेरुजलेमाच्या मंदिरांत धूम समर्पितले तेन्ना जुडीत व्हडल्या तळ्यान सर्वेस्परा लागीं अशें परत मागोवंक लागली आनी ती लांबो मागणें करता आसतना तिका मोतीक एक उजवाड येता आनी ती तिका जाणवाय येता. कश्ट दग्ध त्या वेळार कठीण तरान मागता आसतना ह्या एका विधव स्त्रियेक सर्वेस्पोर देव तिज्या मोतीन एक आलोचन घालता आनी ती मागता. आनी त्या आलोचनेंत मागता आसतना 10 आनी 11 वाक्य म्हणटा, एका स्त्रियेच्या हातान तांचें गर्व मोड. येदें व्हडलें इस्रायलाचें सैन आसा, भियोन थरथरलां, कांय करूंक जायना म्हणटा, इतलो लोक आसा आमी शरणागत जाता म्हणटा. सर्वेस्परा हांवें कितें करयेत, हांव एक विधव स्त्री, पूण थंयसरल्या कितेंच जायना सोलवता म्हूण आसच्या ह्या व्यक्तीच्या सन्निवेशानार हांव सर्वेस्परा तुजे लागीं मागता आसतना सर्वेस्पर देव त्या विधव स्त्रियेक एक आलोचन दिता आनी ती म्हणटा, एका स्त्रियेच्या हातान तांचें गर्व मोड, कित्याक तुजी सकत व्हड संख्येच्या आदारार ना, तुज्या पदवेक बळवंत मनशाची गरज ना, तूं अशक्त मनशाचो देव आनी खालत्यांचो कुमोकदार, तूं दुबळ्यांचो आदार, सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक आनी निराशेन भरल्यांचो सोडवणदार. आज हांव आनी तूं निराशेन भरलेल्या जावंक पुरो मोगाच्यानो, हांव आनी तूं अशक्त जावंक पुरो, हांव आनी तूं कांयच करूंक जायना म्हणल्यार एका परिस्थितीर हांव आनी तूं आसूंक पुरो. सर्वेस्पर देव सांगता, असल्या परिस्थितीर, असल्या कश्टांत, सोंसणीकेन तिरसणेन आसतना सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका जाणवाय दिता आनी त्या समस्येंत कशें भायर येवचें आमकां शिकयता. आनी पयत पुस्तकांत म्हणटा त्या 9व्या अध्यायांत 14 वाक्य म्हणटा, तूं सगळे पदवेचो आनी सक्तेचो देव आनी इस्रायलाच्या परजेक तूं मात्र राखताय आनी तुजे शिवाय दुसरो कोणूच तांकां राखिना म्हूण सर राष्ट्रांक आनी कुळयांक कळीत जावं. ती म्हणना हांव वचून कालें म्हणे करता आनी म्हाका एक व्हडलें नांव जाय. ती म्हणटा सर्वेस्परा तुका मानवचें आसलें, तुका होगलेक जावचें आसलें, तुका गावचें आसलें, तसलें एक कारबार करूंक दी म्हाका. मुस्तुबुटी आमी कशें चिंता आमकां व्हडपणा खातीर, पूण जुडीत म्हणटा म्हज्या व्हडपणा खातीर न्हय, बगार तुज्या महिमे खातीर जावं दी. आनी पयत पुस्तकांत आमी पळयता, 10व्या अध्यायांत आमी पळयता, ही जुडीत होलोफर्नस म्हणजे बळदिश्ट सेनापतीच्या शिबिराक वता आनी थंयसर ती वचून तांकां सांगता, हांव धांवून आयल्या, कित्याक म्हळ्यार तुमी तांकां जिवेशी मारतात म्हूण खबर काडली, तुमच्या एकल्या मनशान मरून वचो, म्हाकाय मरोंक नाका देखून हांव विशीन आयल्या म्हणून. आनी होलोफर्नस फातयेवन ताका जेवणान तिज्या भाग घेता आनी जेवण जाल्या उपरांत ही स्त्री कितें करता मोगाच्या. पयत पुस्तक म्हणटा 13 अध्याय 4 वाक्य तावन 9 वाक्य अशें म्हणटा, सक्कड भायर गेले आनी निच्च्या गुडान जावं ल्हान जावं व्हड कोणूच नातलो. तेन्ना जुडीत ओलेफराच्या काटी लागीं गेली आनी आपणायतल्या म्हणूंक लागली, सर्वेस्परा सर शक्तिवंत देवा, जेरुजलमाच्या महिमे बसत हांवें हातीन घेतिल्ल्या कामाचेर दयेन दिश्ट घाल. तुवें तुज्या दायजाचो स्विकार करूंक आनी आमचे विरोध उठिल्ल्या आमच्या दुस्मनाचो नाश करूंक हांवें केल्ली येवजण सिद्ध करूंक फावो तो वेळ आतां आयला. उपरांत ती होलेफर्नसाची तकली काडच्या काटी खांब्या लागीं गेली आनी तांची तलवार काडून त्या काटीक लागीं सरली आनी ताज्या माथ्याचे केस हातान धरून तिणें म्हळें, इस्रायलाच्या देवा, आज म्हाका बळ दी. उपरांत तिणें आपले सगळे शक्तेन ताज्या गोमटेक 2 मार दिले आनी ताजी तकली कातरली. तिणें ताजी कूड काटे वयली लोळोवन सकला घाली आनी खांब्या वयलें जाळ काडलें. उपरांत ती तुर्तान भायर सरली आनी होलेफर्नसाची तकली तिणें आपणे साकरणेच्या हातान दिली. साकरणेन ती आपल्या काणापोत्यान घाली. त्यो दोगी संवये प्रमाणे मागणें करूंक वेताल्यो तशें थंयच्यो भायर सरून गेल्यो. पळया, ह्या स्त्रिये लागीं कितेंच हातेर नातिल्लें. खंय तो तुका हातेर मेळटा? होलेफर्नसाचें तिस तलवार काडटा आनी एक विधव स्त्री असल्या कितेंच करूंक जायना म्हणल्या एका व्यक्तीक ताजी तकली कातन वता. आनी उपरांत हिचे जाणवाय पळया, तो हाण्ण येता आनी कितें म्हणटा ती, हाण्ण आयल्या कडल्या विन्न जाल्या म्हणून ती सांगना. ती म्हणटा जुदेवा कडेन येवन म्हणटा, ही तकली शाराच्या मुखल्यान सकाळीं जाता आसतना उमकाळया आनी तुमी धांवूंक गेल्ले बरी करा. आनी त्या वेळार ते वचून सैन्याक रेडी जावंक आपल्या थंयसर तेंच्या मुखेल्या कडेन वेतात. मुखेली पळयत आसतना ते पळयता तो मनीस मेला आनी म्हणटा आसतना ते भियेतात, कंगाल जातात. त्या वेळार वचून धांवून तांकां जिवेशी मारा. आनी अशें मोगाचें न्हू जुदेव त्या आसिरियाच्या सगळ्या सैन्याक सोलवंक शकता. पळया, एक घडीत कोणाकच सोलोवंक जायना म्हणून संपूर्ण तरान शरणागत जावंक येदें व्हडलें सैन्य जुदेवांचें तयार जाल्लें. सगळो लोक तयार जाल्लो. पूण एक स्त्री त्या कश्टांनी त्या तिरसणेन सर्वेस्पर देवा लागीं मागता आनी ती तुका सर्वेस्पर देव जाणवाय दिता कशें ह्या समस्यान भायर जाय. तिजें तें व्हडलें सैन्य ना, तिजें तें व्हडलें बळ ना, एक स्त्री जावन कशें ती त्या सैन्या विरोध झुजून थंयसर जीक मेळटा म्हणलें म्हाका आनी तुका एक जिवितान बरोसो मोगाचो न्हू. आयच्या दिसा हांव आनी तूं खंयच्याय सन्निवेशान आसूंक पुरो. समी जेजू आयच्या दिसाच्या वाचपान म्हणटा, म्हज्या पुता आनी म्हज्या धुवे, तूं तिरासणेन बरोवन तूं जाणवाय सोडताय आनी तुजें तें संपूर्ण काय तें येता. जर तर तुका जाणवाय ना जाल्यार सर्वेस्परा देवा लागीं तूं माग आनी ह्या वरवीं सर्वेस्पर देव तुका जाणवाय दिता आनी ह्या समस्येंतल्यान भायर येता. आनी ह्या वेळार म्हजें आनी तुजें सवाल जावन आसा, हें कश्ट देवन कशें कितें बदलता? म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी, ह्या कश्टां द्वारे हांव आनी तूं सर्वेस्परा देवाच्या लागीं येता. ताची नियम आमी जाणा जाता, ताचो मोग आमी जाणा जाता, ताजे थंय हांव आनी तूं एक जावन जिवंक आश येता. जिवितांत कश्ट येता आसतना बावडतान मागचें मुस्तू गरजेचें, निश्चय जावन म्हळ्यार खंडीत धैर्यान हांवें तुवें मागचें मुस्तू गरजेचें. आल्लोल अर्दे दिशेन अर्दे दिशेन मागोंक जायना. अर्दे दिशेन अर्दे दिशेन कशें मागचें म्हळ्यार म्हज्या आनी तुज्या मतींत साबार संगती आसात, जावंक पुरो न्यूज पेपरां वाचून, जावंक पुरो थोडे बूक वाचून, जावंक पुरो माध्यमां टी व्ही वॉट्सएप पळोवन, जावंक पुरो फेसबूक पळोवन विविध संगती आमच्या मांडण्यान घेतल्यात. आनी हांव आनी तूं नियाळटा आसतना कुडले ते एक एकच आलोचना मुखार येतात. आतां सवाल येता, आतां देवान हांव वागता आसतना कितें आतां आमकां साबार पोटी साबार तरेचीं चिंतनां येतात. कित्या खातीर हीं चिंतनां येतात? कित्याक म्हळ्यार हांवें आनी तुवें जायत्यो संगती आयकल्यात, उरल्यान सांगच्यो आयकल्यात, त्यो मांड्या भितर गेल्यात, त्यो वयर येवन आसात, वाचल्यात, पळयल्यात, त्यो एक एकच ओड आसून आसात आनी सगळें कन्फ्युजन जाता. चिंतया, हांव एक डॉक्टरा कडेन येता, तो डॉक्टर म्हाका एक रिपोर्ट दिवन बरयता. हांव तें बरवसान तें वखद काडूच्या बदलाक आनी एका डॉक्टरा कडेन गेल्यार काडून जाता, तो डॉक्टर आनी एकच सांगता, आनी एका डॉक्टरा कडेन गेल्यार तो आनी एकच सांगता, अकरेक खंयचेंय जायना, टोटल कन्फ्युजन. आमच्या जिवितांत मागण्या जिवीत अशेंत, मागण्या जिवीत अशेंत मुस्तू मोटी आमकां मागण्याचेर तिरासण ना. कित्याक म्हळ्यार एका कुशीन देवाचें उतार सांगता जाल्यार अनेक कुशीन संवसाराचें उतार अनेकच सांगता. टोटल कन्फ्युजन, भावार्थ सारक्या रितीर ना. आनी तसल्या मनशाक आज सांजकोबाच्या पत्रान आमी पळयता कांयच मेळना, जाणवाय मेळना, कित्या खातीर म्हज्या जिवितांत अशें जाता आनी ह्या समस्येंत कशें भायर येचें म्हूण कळना. थोडीं म्हणटात हें पुरो मागणें कोणाक जाय, इतल्या वर्सां उपरांत एक 50-60 वर्सां उपरांत मागणें धरल्यार पुरो, आतां खाल्याक म्हणून. आनी थोड्या तरणाट्यांनी भुरग्यांनी सांगचें आसा आनी प्राय म्हणून सांगचें आसा काल्याक आनी लास्ट मागणें म्हणून आतां खाल्याक म्हणून. आनी थोडीं म्हणटात मागणें म्हळ्यार पाद्र्यापांक या सिस्टरांक या आनी कोणी धर्म प्रचारांक मात उडास करुया मोगाचें न्हू. आत्मीक जिणी ती कोणा एका व्यक्तीच्या असल्या हुद्द्याक लागून न्ही, भुरगें जावं दी, तरणाटो जावं दी, प्रायवन जावं दी, तो वकील जावं दी, डॉक्टर जावं दी, इंजिनियर जावं दी, बिजनेसमॅन जावं दी, शिकपी जावं दी, अशिकपी जावं दी, ग्रेस्त जावं दी, दुबळो जावं दी, हर एकल्या व्यक्तीच्या जिवनांत आत्मिकता आसूंक जाय, आध्यात्मिकता आसूंक जाय. आध्यात्मिकता जावन आसा म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाच्या लागीं येवंक आसची ती वाट, आनी आध्यात्मिकता जावन आसा म्हज्या आनी तुजें आत्मो बळिश्ट जावचें आसलें. आनी ज्या वेळा म्हजो आनी तुजो आत्मो बळिश्ट जाता थवळ हांव आनी तूं जाणवायन भरता. केदाळा ह्या जाणवायन भरता म्हजें तें आनी तुजें तें आसच्यो समस्या भायर येवंक मात्र न्ही, ह्या समस्या फाटल्यान आसची विचार कितें म्हूण आमी कळीत जावन हांव आनी तूं देवाच्या लागीं वचून ताजें तें जाणवाय आमी जोडून आमी आमी शिकता. आमी आयकलां जावंक पुरो निश्चय बुद्धी विजयंती म्हणून, म्हळ्यार दृढ कर्ण आमी बरवसल्या वेळार खंडीत जावनय जैत म्हजें आनी तुजें जावन आसा. आनी हें जैत जोडीत जाल्यार हांवें आनी तुवें मोगाचें न्हू भावार्थान सर्वेस्पर देवा लागीं मागल्या वेळार जाणवाय येता. एरेमिया प्रवासाचें मोत मुराद तिसरें वाक्य म्हणटा, सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हजे लागीं विसार आनी कळीत जातलें वर्ते गुर्त तुका हांव कळीत करतलो. असलो सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका विसारल्या वेळार जाणवाय दिता, कळीत करता आनी ह्या जाणवाया वरवीं हांव आनी तूं जियोंक शकतलें. हांव आमी पळयता सांजुवाच्या 16व्या अध्यायांत 24 वाक्य म्हणटा, मागा आनी तुमकां मेळटलें, हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो. संतोश तो कसलो? बायल्या सन्निवेशांत न्ही, बगार म्हज्या भितर आसचो तो संतोश, म्हज्या जिवितांत आसचें तें समाधान, म्हज्या जिवितांत आसचें खुशी ती वाडत वता. कित्याक? त्या सोमियान जिजूत कडेन हांवें आनी तुवें मागिल्ल्या वेळार, सर्वेस्पर देवाची कृपा म्हजे तें आनी तुजें तें वाडिल्ल्या वेळार, म्हजें तें आनी तुजें तें तिरासाण भोगल्ल्या वेळार, ह्या कश्टां द्वारे हांव आनी तो संतोशान जियोंक शकतलें. हांव संवसाराच्या दृश्टीन भायल्या सन्निवेशाच्या द्वारान न्ही, बगार म्हजें तें आनी तुजें तें इंटरनल जॉय भितर तो म्हाका तुका आनंद भोगतलो आनी आनंद म्हाका तुका जिविताच्या सबार समस्या जावन सुटका दिवंक शकतलें. कोरिंदकारां बरयल्या पयल्या पत्रान 10व्या अध्यायान 13 वाक्य म्हणटा, मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. देव विश्वासी, तो आमकां थांकी वरती ताळणी येवंक सोडिसो ना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिजेर जैत व्हरूंक उपाय आनी थीर रावंक तो गठाय दितलो. हेंच जावन आसा मोगाचें न्हू म्हज्या आनी तुज्या जिविताचें सत. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जायते समस्या आसात, जायते समस्या आसात, पूण हे समस्यांक ते व्हडले कांय हांवें आनी तुवें ताजे वयर जैत व्हरूंक जायना ते तसले समस्या न्ही. हर एक समस्यो हांवें आनी तुवें ताजेर जैत व्हरचें तसलो समस्यो. पूण कितें जाता, त्या कित्याक तें आयलां ताजेर तिरासनां हांव जोडिना, हांव तूं जाणवाय खातीर मागना. ह्या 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 समस्या फाटल्यान आसचें सत कितें, ह्या समस्या म्हाका कितें शिकोवंक आशें येता, ह्या समस्येवर जैत कशें व्हरचें हाचे विशयन हांव तूं सर्वेस्परा लागीं मागिना. आनी मागनातल्या वेळार लोक देदेस्पोर जाता. आयच्या समाजान आमी पळयलें जाल्यार विविध लोक देदेस्पोर जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ते कश्ट हे संकश्ट म्हणून टेन्शनार आसात. आयचो पवित्र पुस्तक सांगता, आयचें वाचप सांगता, हांवें तुवें मानसीक ओत्तडाक वळख जावचें न्ही. बगार असले कश्ट आयल्या वेळार हांवें तुवें भाग म्हूण चिंतून न्हू हांवें तुवें संतोश पावो जाय. हो संवसार म्हणटा हे कश्ट येवचें निर्भाग, पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा हे कश्ट येवचें भाग. कित्याक? ह्या कश्टा मुखांत सर्वेस्परा थंय म्हजो संबंद आणखी लागशिलो जाता. ह्या कश्टा वरवीं हांव जिविताची सतां जाणा जाता. ह्या कश्टा वरवीं हांव म्हज्या जिविताच्या मुखल्या हांताक वचून पावता. ह्या कश्टा वरवीं मुखलें जिवीत म्हजें नंदन जशें करता. ह्या कश्टा वरवीं म्हज्या कुटुंबा जिवीत हांव नंदन करता. आनी त्या खातीर मोगाचें न्हू आयच्या समाजाच्या परिस्थितीर जायते कडेन जायते कश्ट आसले जाल्यार सगळो संवसार निर्भाग म्हूण भोव मारल्यार हांव आनी तूं सांगया हें आमचें भाग सर्वेस्पर देव म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं उलोवन आसा. आनी ह्या उलोवण्याचें कितें म्हणून हांव आनी तूं आयकूंक गत्रे घ्या, सर्वेस्परा देवा लागीं मागया आनी सांगया, सर्वेस्परा तुजी जाणवाय म्हाका दी. सर्वेस्परा म्हजें तें उणो भावार्थ जाल्यार भावार्थ घट कर आनी म्हाका जाणवाय दी ह्या समस्ये कित्याक म्हाका सांगून आसात, कशें हांवें तें परिहार करचें म्हणल्या विशय हांव आनी तूं सर्वेस्परा देवा लागीं मागया. आनी ह्या वेळार मुखलें आराधन जाता आसतना एक जात आमी मागया, आमचे विविध कश्ट सर्वेस्परा मुखार दवरया आनी सांगया, सोमिया जेजू म्हजे सर्व असले असले कश्ट आसात, उलय सोमिया उलय, ह्या कश्टा फाटल्यान आसचें संगती कितें म्हणलें म्हाका कळीत कर, ह्या कश्टां जावन भायर येवचें कशें म्हणलें म्हाका दाखोवन दी आनी म्हजें जिवीत, म्हज्या कुटुंबा जिवीत, म्हज्या समुदाय जिवीत नंदन जावन मागता आसतना एक पवित्रत्वाचें ह्या विशयांत आमचे कश्ट निवारच्या पासत एक कंतार ह्या वेळार आमी म्हणया. आमचेर देवोन ये, तुका आमचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये, तुका आमचे बदलून संतोष हाडून ये. गरजेत आशिल्ले परजेक पावोवंक ये, गरजेत आसलेले परजेक पावोवंक ये. अस्कतपणाच्या सक्तेन बरोवंक ये, अस्कतपणाच्या सक्तेन बरोवंक ये. ये पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये, तुका आमचे बदलून संतोष हाडून ये. कश्टांतल्याचे रुदान थांबोवंक ये, कश्टांतल्याचे रुदान थांबोवंक ये, नितीन झुजच्या प्रेरण सावन ये, नितीन झुजच्या प्रेरण सावन ये, पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये, तुका आमचे बदलून संतोष हाडून ये, ये पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये, तुका आमचे बदलून संतोष हाडून.